परतून एक फावट आरजे रॉक वाजाचे रेडिओ कार्यावळींत तुमचे मुखार कविता सादर करूंक हांव विन्सी पाद्रूस सोंद घेता. कोंकणी उलय लंडन फुलय ही एक सुरबूस कार्यावळ रॉक वाजाचे आवाज 99.8 साउथहॅम्प्टन UK रेडिओ वेल्यान विस्तारीत जाता. इतलो तोकस घेवन केलोल्या बऱ्या वावरा खातीर रॉक बाबाची तूस तोखणाय करूंक फावो. हेच निमतान तर आमकां तुमचे मुखार येवंक मेळटा न्हय. हस्त्या मुखाबळाच्या रॉक बाबाक सगळें बरें आवडू. हांव म्हजी कविता सादर करतां. इश्ट म्हजो आसा म्हजो एक इश्ट गुणेस्त, नांव ताचें तारकेश्वर. आसा म्हजो एक इश्ट गुणेस्त, नांव ताचें तारकेश्वर. गांवांत तो आल्लें रायचो, म्हज्या जिवा भावाचो ईश्वर. गांवांत तो आल्लें रायचो, म्हज्या जिवा भावाचो ईश्वर. 50 वर्सां वयर इश्टागत, अजुनूय तीरगोट आसा शाबूत. 50 वर्सां वयर इश्टागत, अजुनूय तीरगोट आसा शाबूत. सदांच म्हाका सल्लो ताचो, उदका वरी उतरां सोबीत निगूत. सदांच म्हाका सल्लो ताचो, उदका वरी उतरां सोबीत निगूत. गरजेक पावता उक्त्या हातांनी, भलायकी केन्नाय त्रास करता. गरजेक पावता उक्त्या हातांनी, भलायकी केन्नाय त्रास करता. आत्मविश्वासान मारता पावलां, घरकान बरो कुयदाद घेता. आत्मविश्वासान मारता पावलां, घरकान बरो कुयदाद घेता. वाचप ताचें खूब खूब गिन्यान उंच दर्जाचें. वाचप ताचें खूब खूब गिन्यान उंच दर्जाचें. बरोवन तें वाटलें जाल्यार फातराचें भांगर जावपाचें. बरोवन तें वाटलें जाल्यार फातराचें भांगर जावपाचें. मराठी हिंदी भास पंडीत, इंग्लिशीचोय करता बरो प्रसार. मराठी हिंदी भास पंडीत, इंग्लिशीचोय करता बरो प्रसार. कोंकणी रोमी देवनागरीचें विस्तारीत आसता सदा भांडार. कोंकणी रोमी देवनागरीचें विस्तारीत आसता सदा भांडार. राजकारणांत रोस ना तरी राजकारण्याची ओळ दारांत. राजकारणांत रोस ना तरी राजकारण्याची ओळ दारांत. सर्व धर्म समभाव पुजता, शांती शांती वसता घरांत. सर्व धर्म समभाव पुजता, शांती शांती वसता घरांत. सुटसुटीत आणि उंच उंच असतात ताचे खालती विचार. सुटसुटीत आणि उंच उंच असतात ताचे खालती विचार. सल्लो दिता आदर्श नम्रतायेन, जिविताचो एक हुशार कलाकार. सल्लो दिता आदर्श नम्रतायेन, जिविताचो एक हुशार कलाकार. असलो इश्ट मेळोंक व्हड भाग, इश्कोलातावन जियेल्या सांगातान. असलो इश्ट मेळोंक व्हड भाग, इश्कोलातावन जियेल्या सांगातान. हो सांगात सासणाक तिगून उरचो, हेच म्हजें देवाक प्रार्थन. हो सांगात सासणाक तिगून उरचो, हेच म्हजें देवाक प्रार्थन. हेच म्हजें देवाक प्रार्थन. देव बरें करूं.